घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आनी सदांच आमेन. Isaiah chapter 43 verse 5. या सकाळच्या वेळार जण एकल्यांक आमकां उतार देवाचे म्हणटागी भियानाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. भियानाका आज हांव तुज्या सवे आसा. जेजून म्हणले उतार प्रदवराक सांपडल्या स्त्रियेक त्या स्वत घेवन आयिल्ल्या वेळार तांच्या सवालाक जापे दिवन सगळे ते त्या स्वते धांवून गेले फळोन गेले. जेजू त्या स्त्रियेक विचारता कोणीय तुका फातरो ना गी. हांवूय ना आनी मुखार पाता करिनाका. आज देवाच्या विस्वासी मोगाक ह्या सकाळीच्या वेळार आमी नियाळटा आसतना ह्या सकाळीच्या वेळार ताचे काकुतीक आमी उलो मारता आसतना ताची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार ताचे उतार जावन आसा. आमच्या काळजाक घटाय दिवची आमकां बोळ दिवची आमची अस्कत काय पयस करची आमकां बळवंत करचे एक उतार म्हणटागी आयझाया चॅप्टर 43 verse 5. भियानाका कित्याक हांव तुज्या सवे आसा. तूं खंय राव खंयचेय स्वतर वस खंयच्या जाग्यार राव खंयच्या देशांत आसूं दी उतार देवाचे तुज्या लागीं आज म्हणटा आज उलोवन आसा. भियानाका आयच्या दिसा कित्याक हांव तुजो देव तुज्या सवे आसा. सर्ग आनी संवसार रचलो देवस तुज्या संगत आसा जाल्यार त्या सोम्या सांगता आज आमी पवित्रपणान जियेची. ताचो ताळो आयकूंक जाय. आयझाया चॅप्टर 60 verse 20 आमकां म्हणटा की ह्या फुडा तुजो सूर्य अस्त जावचो ना तुजो चंद्र ना जावचो ना कित्याक सर्वेस्पो तुजो सासनीक उजवाड जातलो. सर्वेस्पोरस तुजो सासनीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपताले. तुझ्या रुदानाचे या बुधवारा तुझ्या रुदानाचे दीस सोंपताले कित्याक
सर्वेस्पूर देवस तुझो सासनी उस्वार जातलो. एका इस्रायलाच्या भावान आपूरबायेची एक टेस्टिमनी प्रत्येक तरान ताणें कालच्या राती म्हाका दिली. भाव म्हणटालो फाटल्या दिसांनी म्हाका फोन कर ब्रदर हांव हांगा 15 वर्सांतून आसा. ब्रदर ही टेस्टिमनी म्हाका दिवंक जायना तुवेंच तिची म्हाका कळीत आसा ताका हांव दिता नो प्रॉब्लम्स. हांव भाव म्हणालो गे फाटल्या सुमार 3 म्हयन्या पयले म्हाका जायते रीण आसा. जायते हांवें एक सायडी बिजनेस केलो आनी जायते पयशे दिले हांवें आनी थंय कितेंय चड उणें जावन तो आज पयशे फाटीं दिना. म्हाका इंडियाक वचूंक जायना कित्याक म्हजेले विजा ना. फाटल्या 4 वर्सांतून म्हजेले विजा ना. आनी एक राती इमिग्रेशन आयलें म्हज्या घरा. थंय तांणी देवान म्हाका राखून व्हेले आनी हर एक दिसा फाटल्या 2 वर्सांत हांव हे कंटिन्यू मागणें पळोवन देवाचें उतर रिपीट करून हर एक दिसा देवाच्या बळवंत सक्तीचेर हांव पातयेवन आसा. हर एक दिसा देवाच्या उतरादूर एक एक दीस म्हजे वेते आसा. कित्याक म्हणल्यार सकाळीं उठ्ठा आसतना सट हांवें मागणें पळोवचें कित्याक आयचें इमिग्रेशन म्हाका मेळना जावं दी. हांव इल्लीगल आसा. सोम्या म्हाका राखून व्हर. म्हजी सूख कळीत आसा जाल्यार तूं म्हजो देव म्हाका राखून व्हरतलो देव जावन आसा. कित्याक हांव रिणांत आसा म्हाका दुसरी वाट ना. ह्या कश्टांतल्यान परिहार कर. हर एक दिसा म्हाका उतार मेळटा. आयजाया 43 वर्स 10, आयजाया 41 वर्स 10, आयजाया 43 वर्स 2 and 3. हर एक दिसा विंगड उतार हांव देवाचे हर एक दिसा रिपीट करून जायती वर्ड ऑफ गॉड म्हजे जिबेर आसा आनी ते उतारून उसारणूच वेतालो. हर एक दिसा म्हज्या देवान म्हाका राखून व्हेले आनी हांव विजाक कोशिश करनासलो. कोणाच्यानी जायना म्हणलें कोणाच्यानूच जायना. कित्याक तूं इस्रायलांत 15 वर्सां जालीं कोणाच्यानूच जायना. ब्रदर फाटल्या एका हप्त्यान हांव कोणा मेळ्ळो गी थंय म्हजी विजा जावंक सुरू जाली. आज कालच्या दिसा म्हजी विजा म्हज्या पासपोर्टार पडली. 15 वर्सां 4 वर्सां उपरांत म्हाका विजा मेळ्ळा. मनशाक असाध्य जालें देवाक साध्य जालें. ब्रदर मनशाचे सक्तेर न्ही कोणाचेय सक्तेर न्ही. एम्प्लॉयचे जावं फ्रो लॉयरचे जावं फ्रो म्हज्या न्ही ब्रदर. ओन्ली देवाच्या उतराचेर पातयल्ल्या वेळा देवाचे उतार म्हजे जिबेर आसले. कित्याक म्हज्या कश्टान म्हजो जेजू उबे रावलो. म्हज्या असमाधान म्हजो जेजू उबे रावलो. नाजाल्यार म्हाका इंडिया वचूंक जायना. त्या पयशे खातीर झुजोवंक जायना. कित्याक करोडा वयर हांवें पयशे दुसऱ्यांक दिला. दुसरे म्हजी विजा येनातली. हांव इंडिया गेल्यार फाटीं येवंक म्हाका जायनातले. तसल्या समस्याच्या वेळार साम चॅप्टर 130 वर्स 1 and 2 गुंडायेंत सर्वेस्परा हांव तुका उलो मारता. हांवें कंटिन्यू त्या देवाक उलो मारूंक सुरू केलें. 3 ते 4 खंय आसूं दी हांव काम करतना इयरफोन घालून काकुतीच्या मागण्यान भाग घेवन आसतालो. एक दीस सुखान आसतना हांव मागणें आयकतालोच. कित्याक ते उतार म्हाका धैर्य दिताले. ते उतार म्हाका बळ दिताले. आनी एक म्हाका एक होप आसलो. कित्याक म्हणल्यार देव म्हजें काम करतलो. ह्या समस्येंतून देव म्हाका परिहार करतलो. ह्या कश्टांतून देव म्हाका निवारतलो. म्हज्या मोगाच्या न्हू आमच्या भितर तसलो भरवसो आसूंक जाय. कित्याक देवान केलास आनी तो करतलोच देव जावन आसा. तो विस्वासी. तो ताच्या भुरग्यांक सांडचो येना सोडचो येना. 4 वर्सां मागीर ह्या भावाक विजा दिवन परतून देवाचे उतार म्हणटा की आमकां भोव आपुरबायेन पळया. साम चॅप्टर 126 वर्स 5 दुकां गळोवन ती वमतात ती गितां गावन लुंवतेल्यात. आज पर्यंत तुमी दुकां गळोवन वमते आसात. कोणूच ना म्हणले गिराराय कितें करचें. जावं फ्रो म्हजो एम्प्लॉयर आज विजा मारिना. जावं फ्रो कश्ट आसा. जावं फ्रो इराय आसा. जावं फ्रो बेजाराय आसा. जावं फ्रो तुमी सोलवाल्यात. जावं फ्रो तुमकां रीण आसा. म्हज्या मोगाच्या न्हू आमी चिंतून आमच्यान कांयच करूंक जायना. फर्स्ट एक बरें जिवीत आमी जियोवया. एक देवाक मानता तें जिवीत आमी जियोवया. पवित्रपण आमी आपणून घेवया. बरो कुमसां जावया. देवसराच्या कुतांत्राक आनी ताच्या संवयेक ताच्या वडण्याक पयस करया. नितीदार देवा मुखार एक नितीवनपणान जिवीत जियोवया. खंडीत जावं तूं
संतोषा गितां गावन लोवतले. आज गितां गावन लोवचो तुजो दीस जावन आसा. संतोषाची गितां गावन तूं लोवतले. गितां आज दुकान तुवें ओंपलें जावं तुजें दूख देव नापयस करतालो. तुज्या मुखामळाचेर हांसो तो उपसायतालो. त्या खातीर ते देवाची नदर लावन राव. विश्वासी देवा सांगता एक जावन राव. साम चॅप्टर 121 वर्स 2 म्हणटा की हर एक दिसा म्हज्या देवातावन मात्र म्हाका आदार येवंक साध्य आसा. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आज म्हणटा की प्रत्येक कित्याक म्हणल्यार साम चॅप्टर 37 वर्स 4 परतून म्हणटा की सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद. तुजें काळीज अतिरेकता ते तुका दितालो. सर्वेस्परा थंय तुजो संतोष सोद. आज तूं सर्वेस्पर तुजो संतोष सोदशी. तुजें काळीज कितें अतिरेकता ते तुका मेळटलेंच. आज तुजें काळीज सर्वेस्परा ते संतोष सोदता जाल्यार तुजें काळीज सर्वेस्पराचें बरेंपण आशिर्वादा कृपा पवित्रपण तूं अनुभव करून घेतलेंच. त्या खातीर आज ताचे थंय तुजें संतोष सोद. भिवू नाका. आज तोच आमचो देव आमच्या सांगाता आजार आसा. त्या खातीर म्हणटा की आयझाया चॅप्टर 43 वर्स 4 पळया. तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक देखून तुका मान फावो. तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक. हर एकल्यांक देव म्हणटा 12 घंटे मागणी करतना की म्हणटा आज 1 मिनट मागणी करता. तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक. त्या खातीर तुवें भाग्यवान जावची गरज. हे पवित्रपण अनुभव करची गरज. दुस्मान काय पयस करची तुवें गरज. माया मोगाची जिबीत जिवची तुवें गरज. कित्याक देवाच्या दृश्टीन तूं एक मोलादीक. देवाच्या दृश्टीन तूं एक मोलादीक. त्या देवाक आज तुका वयर बारूंक असाध्य म्हणलें कितेंय सुद्दां ना. आज तुवें कश्टांतून तुवें समस्येतून तुका भायर काडून एक मुखामळ हस्त्यातोंड करूंक त्या देवाक असाध्य म्हणलें कितेंय सुद्दां ना. वायटा पाठ करया. सोम्या सांगता एक जावन जियोवया. ह्या गायनांत सोम्या अर्घ दिवया. वाकणया दिनवासया. ताका आमी स्तुती करया. ताका आमी वगळसया. कित्याक तोच आमचो आदार. तोच आमचो आसरो. तोच आमचो जीवदाता जावन आसा. म्हणून ह्या जणेकले विचित्र केल्या ताच्या उजव्या हाताक वचना वचतलो जियेतलो अद्भुत ताची सगळी वर्णितालो. सर्वेस्पर देवाका दिनवासून गावया. दिसाय सोबो वर्तो उल्हास म्हणया सगळी सर्वेस्पर देवाका आज तूं गितां गावन लोवतालाय. त्या खातीर त्या सोम्या अर्घा दिवया. ताका वाकणया. सर्वेस्पर देवाक आज ताका वंदया. ताका स्तुती करया. ताका वगळसया. ताका अर्घ दिवन म्हणया आमी जणेकले ताणें महात कार्य हर एक दीस आमच्या जिवीत सर्वेस्पर देवाक हर एक दिसांत आमी जिवितांत महात कार्य करन आसा. हर एक दिसाक तो आशीर्वादीत करन आसा. हर वायटांत आमकां निवारण आसा. हर एक सांकड्यांत आमकां सुटकाला भितर धनी जावन आसा. प्रत्येक पळय म्हणजे मग जेसी डिसोजा ह्या भयणीच्या नातीक युरीन प्रॉब्लेम आसले आनी सोम्यान कंप्लीटली बरें केली. टेस्टिमनी ही भयणी आस्वाद दिवन आसा. तशेंच अनेक टेस्टिमनी तुमी आयकया आनी सोम्याक अर्घ दिवया वेळार. हांव जेसी डिसोजा मँगलोरतावन उलयतां. म्हजी साक्ष दिवंक हांव मुखार येतां. पयले साक्ष जावन आसा म्हज्या नातीक युरिनाचे प्रॉब्लम आसले. ते रावना जाल्यार ऑपरेशन करी जे म्हणलें. आतां ते ऑपरेशन करिनासतना गूण जालें.
दुसरी साक्ष जावन आसा एका भयणीक ताणें 5 लाख जाग्या खातीर पयशे दिवन ब्रोकराक 3 वर्सां जाल्लीं. ते पयशे ताका फाटीं मेळूं नातले या रिसीट दिवं नातली. आतां ते पयशे ताका फाटीं मेळ्ळे आनी तशेंच जागो रिजिस्टर जायना म्हूण सांगलें. तिसरी कोविडा वेळार म्हज्या भावाची काम गेल्लें आनी ताकाय तें काम आतां फाटीं मेळ्ळें. ह्या तिनूय उपकारां खातीर आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक विनवणी घाल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी तें सदांच रिपीट करनासल्या तशें जावन तें आमकां फावो जालें. आनी चवथी साक्ष जावन आसा ब्रदर प्रकाश आनी ताचें टीम बिकर्ना कट्टे बाळोक जेजूच्या इगर्जेंत रेतीर दिवंक आयिल्ल्या वेळार तांणी सांगलें आमी हांगा विनवणेचो कोंडो दवरला, ताका तुमी विनवणी घाल्यार आमी मागता. आनी त्या विनवण्याच्या कोंड्यांत हांवेंय म्हजी विनवणी घाल्ली की म्हज्या भयणीक जीब फुटोवन रगत येतलें, जेवंक खावंक जायनातलें. आतां तें संपूर्ण बरें जालां. देवाक अर्गां होगळा महिमा सदांच. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. कांडलूरसून उलयतां. हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशितां. सुमार दिसांसून म्हाका पोटदूख आशिल्लें. हांव डॉक्टरा कडेन गेली. डॉक्टराच्या वखदांनी सामा जावना. मागीर हांवें आज ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तें हांव सकाळीं सांगत आसली. दनपार 3 वरांच्या मागण्यांनी आमी प्रेयर करते आसले. हांव ते दळा म्हाका 5 वरां अशें सामा जालें. देवाक जावं अर्गां. इतलें व्हडलें अजाप केल्ल्याक देवाक अर्गां दितां. म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी डिवायन मर्सी पुरा टिमाक देव बरें करूं म्हूण सांगता. थँक यू जीजस. प्रेज जीजस. हालेलुया हालेलुया. पळया म्हज्या मोगाच्यान 5 बसोनी आज आमी परतून हांगा नवी नियाळ्या वेळापळच्या पुस्तकांत 23:3-22, कीर्तन 102 17, इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 30:21, कीर्तन 70:2-12, इजाया प्रवाद्या पुस्तकांत 60:20. इंग्लिशान म्हणटा Lamentation chapter 3 verse 22, Psalm chapter 102 verse 17, Isaiah chapter 30 verse 21, Psalm chapter 72 verse 12, Isaiah chapter 60 verse 20. सांगाता म्हणून उसार म्हणया वेळार Lamentation chapter 3 verse 22. सर्वेस्परसो विश्वासी मोग केदीस सोंपना, ताच्या काकुतीक केदीस अंत ना. Psalm chapter 102 verse 17. निराधनाचे प्रार्थना तो ऐकतलो, तांच्या मागण्यांची तो बेपर्वा करसो ना. Isaiah chapter 30 verse 21. जावं तूं उजव्यान वेताना, जावं तूं दाव्यान वेताना, तुज्या फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकतले. हीच ती वाट, तिजेरच चलोन वस. Psalm chapter 72 verse 12. कित्याक ताका उलो मारतल्या गरीबांक, दुर्बळ्यांक आनी आदारनांतल्यान तो पावतलो. Isaiah chapter 60 verse 20. ह्या फुडार तुजो सूर्य अस्तमचो ना, वा तुजो चंद्र ना जावचो ना, कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणीक उजवाड जातलो आनी तुज्या रुदानाचे दीस सोंपतले. परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया. कित्याक उतार म्हणटा की तुज्या रुदानाचे दीस सोंपतले. आमचे रुदान पयस करतलो. सोमी आमच्या सांगात आसा. This testimony is for my daughter who's studying in the university with regards to her accommodation. She's currently living in the university accommodation in an apartment with her 4 Christian flatmates. The university accommodation is randomized. That is, students listed will be allocated numbers randomly via a computer. This meant the chances of getting an accommodation together was unlikely. I called Brother Prakash and the youth group and asked them to pray. The word of God that was shared was Isaiah 41 verse 10 and Jeremiah 32 verse 37. We prayed continually. On August 27th, when the sequence was released, the numbers were 100, 350, 780 and 1670 for my daughter. This meant my daughter was further down the list and she was unlikely to get an accommodation even in the campus. My daughter was inconsolable.
I continued to pray in faith and wrote an email to the supervisor as if I'm writing an email to the Lord. The next day, I got an email which read, "Please don't worry, I will help you." I was amazed at the response. The next morning, we got an email informing me to communicate to the students that the allocation for my daughter and her flatmates had been opened up for a 2-hour window. They joyously registered themselves in one apartment and could now peacefully focus on their exams, which was 3 days later. Thank you for the beautiful miracle, Jesus. We thank and praise you from our heart. We thank you, congregation of Brother Prakash and the youth group. God bless all. Amen. Praise the Lord. म्हजें नांव शैला फर्नांडीस. हांव इस्रायल तावन उलयतां. हांव म्हजी साक्स दिवंक आशेतां. साक्स दिवंक गळाय जाल्ल्या खातीर देवा लागचें बुकसाणें मागतां. म्हजी एम्प्लॉयर सरली. म्हजे पयशे मेळूंक आसले. कुटुंबांच्यांनी पयशे दिवंक इन्कार केल्ले. हांवें ब्रदर प्रकाशा कडेन पेटिशन घेतलें आनी हांव सदांच तें रिपीट करतलें. एकाच म्हयन्यांनी फॅमिलीनी आपोवन म्हाका पयशे पुरा तेणी म्हाका दिल्ले. देवान दिल्ल्या सर उपकाराक हांव अर्गां दितां आनी ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देवाची दराड आशिर्वादां मागतां. थँक यू जीजस. प्रेज यू जीजस. लव यू जीजस. Ephesians chapter 4 verse 21 या सकाळीच्या वेळा या मोठ्या नेळाक उतार म्हणटागी सैतानाक तुमी इडेस दिनाकात. कित्याक म्हणल्यार तो हर एक घडये आमकां खंय ना खंय सांपडयचें म्हणून ताची मांडावळ. म्हज्या मोगाचे न्हू, आमकां संवसारांत जायते बुलयता तो आमकां. जायते वेळा आशेक वळख करता. जायते फावटी ताच्या पासान तो आमकां रेवडयता. ताची पयली संवय जो आसा आशा आशा आशा. हीच आशा आमकां अक्रेक निरासपणान पावयता. हीच आशा आमकां जायते कश्टां घालयता. हीच आशा जायते फावटी आमकां देदस्पर करून कुटुंबां विंगड करून कुटुंबान दूख इराराय बेजाराय सांपडयता. पण आमी त्या खातीर जॉन चॅप्टर 8 वर्स 44 आमकां म्हणटा की सुरवेस्तावन तो एक खुनीगार तो केदींच सताच्या पक्षेक ना. परतून पळया, सुरवेर थावनूच तो एक खुनीगार जावन आसा. देवसार सुरवेर थावन एक खुनीगार आनी तो सताच्या पक्षे ना. हे चिंता एक आमचो जागो वांटे करूंक आसा. तो सारकें थंय न्यायनितीन वांटे करूंक आदार दिता म्हूण चिंती नाका. तो कितें ना कितें थंय कुतांत्राकन घालता. बरें बाबा सांगाता म्हणून आमी बरें वांटून घेवन कितें आसता आमी सांगाता वांटून घेया म्हणचो इरादो आसतो वयसला रे एकल्याच्या मदीं कितें दुबाव घालना ओसांबळाय करना. ओ ताका बरो मेळ्ळा म्हाका सायडीचो मेळ्ळा. कितें ना कितें रितीन तो ओसांबळ करता. कित्याक ताची कामां ती जावन आसा. ताची सकत ती जावन आसा. त्या खातीर जेजू आयला म्हाका आनी तुका सुटका लाभो. त्या जेजू म्हणटा की हर एक दिसा जॉन 14:27 म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. तुमी उसांबळ जायनाका, खंत करिनाका. देवाक असाध्य म्हणलें कांयच ना. देवाक ह्यो ल्हानसो जागो दिचे म्हण न्ही, तुका वर्ती ग्रेस काय दिचे म्हण देवाच्या मतीन आशा आसा. देवाच्या मतीन अशी आशा आसा की तूं वर्ती ग्रेस काय उदंड दिरवी आशिर्वाद बेसवा तुका दिचे, समाधान तुका दिचे. म्हणजे म्हाका न्हू, हांव एका व्यक्तीक मेळ्ळो फाटल्या दिसांनी, सुमार 1.5 म्हयन्या पयले. जायज जाल्लें ताच्या जिवितान आसा, जायज जाल्लें. तो म्हणटालो की ब्रदर म्हाका समाधान ना, म्हाका समाधान ना, जायज जाल्लें आसा. म्हणजे कांयच उणें ना, एकच ना समाधान. हांवें जाल्यार मागणें एखादें वय ब्रदर जाल्यार रे म्हाका समाधान ना. कित्याक म्हूण काळीत ना. हांवें एकच सांगलें तुजें काळीज दी तुज्या सोम्या आनी सांग सोम्या घे हे म्हजें काळीज. तूं म्हजें दिर्वे आसता, तूं म्हजें दिर्वे, जंय तुजें दिर्वे आसा थंय तुजें काळीज आसतलें. सोम्या तूंच म्हजें दिर्वे जावन राव. ह्या संवसाराचें कितेंच म्हाका ना, तूं म्हजें दिर्वे. सोम्या म्हजें काळीज हांव तुका दिता. वय म्हज्या मोगाचें न्हू,
पळय म्हज्या देवाची उतर म्हणटा की सुरवेस जावन तो एक गुन्हेगार तो केदीस सताच्या पक्षेन ना सत तो नेणास देव सर ते सत म्हणलें ना ताचे फटकीरपण मोसो झगडे राग आदलोन घालचे तुजेच रायट म्हूण तुका वयर दवरचे तुका पुस्तोणी दिवचे तुका सोडोवचे आनी एकच पटी सकयल घाल म्हणचे की आतां तुज्या सांगता कोणूच ना त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आमी ताच्या उतराक कान दिवन नजो त्या खातीर देवाचे उतार म्हणटा की आतां वाचले आमी उतार जावन आसा आयसाया चॅप्टर 30 वर्स 21 जावं तूं उजव्याक वेताना जावं तूं दाव्याक वेताना तुज्या फाटल्यान तुजे कान ही उतरां आयकताली हीच ती वाट तिजेर चलोवन वच हीच ती वाट खंयची वाट जेजूचो वाट सत आनी जिवीत हीच ती वाट तूं उजव्याक वता आसतना तूं दाव्याक वता आसतना तुजे कान ही उतार आयकतले हीच ती वाट तिचेरच तूं चलोवन वच तूं सफळ जातलोय आयसाया 45:2-3 हांव वच तुज्या मुखल्यान वेतालो आनी दोंगर समाप्ताल करतलो आयसाया 43 वर्स 2-3 उदक तुका बुडोवंक शकना उजो तुका लासूंक शकना हांव तुजो देव तुज्या सांगाता आसा आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 5 तूं भिया नाका हांव देव तुजो तुज्या सांगाता आसा आयसाया चॅप्टर 43 वर्स 4 म्हणटा की तूं म्हज्या दृश्टीन मोलादीक हर बासोनी आमी नियाळया देवसरची बासोनी पोकळी देवसरची बासोनी फटकिरी देवसरची बासोनी आमकां सकयल घालची आज जायते बावडटात सकयल व्हरून पावोवची आज जायते फुडें आमच्या बावडटात सकयल घालची ही देवसरची पोकळी बासोनी जावन आसा आज म्हज्या मोगाचे न्हू देवाच्या बासोणेचेर पूर्ण विश्वास दवरया अब्राहमाक देवान बसयले वर्सां लेट जाल्यार देवान बसयल्ल्या प्रमाणे भुरग्याचे तेणें दिलें मात्र न्ही ताच्या उतर पायरी ताका संतोषकाय कुशालकाय समाधान देवान ताका फावो केले अब्राहम जालो एक बावडतोसो बापय म्हज्या मोगाचे न्हू हांव आनी तूं आज देवाच्या दोळ्या मुखार हे बावडतान जियोंक जाय पळय परतून म्हणटा की ताचे कडेन सत म्हणलेंच ना तो फोट उलयतना आपल्या संवया प्रकारच तो उलयता देवसार फोट उलयता आनी आपल्या संवया प्रमाणेच तो हर एका दिसा फोट उलयता पळय म्हज्या मोगाचे न्हू एक ल्हानशा पानसण जाग्याक एक ल्हानशा वाटेक एक ल्हानशा एका वस्तू आमी कोर्टान केस नांव गी आज वर्सां दुस्मान काय नांव गी आज वर्सां झगडेकार नांव गी आज बुधवाराच्या दिसा एक वायटांत आमी पाठ सरया देवसरच्या सांगातपणां आमी भितर सरचे नाका ताच्या पुस्तोणेक ताचे संवयेक आमी पाठ करया एक दीस आज बरें जिवीत जियोंक निचव करया आमी सोमया सांगात रावतल्या तो सोमी आमकां उदर गते पावयतलो सगळे घडीभर आमचो हात आमच्या काळजात दवरया दोळे आमचे धांपया आनी मागया त्या सोम्याच्या हातान आमी जिवीत समर्पण दिवया मोगाळा जेजू आयचो दीस आमी तुज्या हातान समर्पित हांव जेजू आज बरें करूंक बरें उलोवंक आज म्हाका कृपा आनी बळ लाभय जेजू देवसराच्या बुलोवण्याक ताच्या उतराक कान दिनासतना ताच्या तुज्या सांगात एक जावन रावूंक म्हाका आदार दी हर एक दिसा हीच ती वाट तिचेर चलोवन वच म्हणल्यार तुजे उतार आयकत आसतना तूंच वाट सत आनी जिवीत जावन आसाय तुजेर पूर्ण पातयेवन तुज्या सांगात रावूंक म्हाका कृपा बळ सकत लाभय जेजू आयचो दीस म्हजो नंदन कर आज आयसीयून कोण आसात वेंटिलेटर कोण आसा कोणाची एग्जामी आसा कोणाची इंटरव्यू आसा कोणाची विजा येवचेर आसा आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कोणाचें ब्लड टेस्ट आसा आज कोणी खंतीन बुडला देदस्प जाला आज तूं घरांतून भायरूच वचूंक जायना जेजू क्रिस्ताच्या नांवान परतून तुका तें बळ मेळूं दी सकत मेळूं दी कृपा मेळूं दी तुजें निरासपण कावचें न्ही अस्कत काय असं बद्दल नापयस जावं दी परतून जेजूच्या उठ आनी त्या सुम्या अर्घा दी त्या सुम्या स्तुती कर त्या सुम्या आराधन कर आमेन प्रेज द लॉर्ड म्हज्या मोगाचे न्हू विशेष कळोवणी तुमच्या मुखार हांवें दवरली परतून आज दवरता नोव्हेंबराच्या 16 तारीख आजच आयसी चर्च बोरिवली विशेष आराधन सांजे 9:15 तो 9 वरां पर्यंत तशेंच फाल्यां प्रत्येक तरा फाल्यांच्या दिसा 17 तारखेर विशेष आराधन आसतलें म्हज्या मोगाचे न्हू येया सांजे 6:30 तो 7 मीस 7 तो 9 विशेष आराधन विशेष मागणें ह्या 3 ब्रेस्तारां विशेष मांडावळ आमी बँडरा इश्टान दवरला
त्या सुमेचे सकत तुम्ही अनुभव करया. परतून हांवें आज एकदमशें जायते अनाउन्स केला. सिर्सी डॉन बॉस्को ग्राउंड, सिर्सी डॉन बॉस्को चर्च, त्या सुवाते नोव्हेंबर 19, 2021 म्हळ्यार ह्याच शनिवारा आयतारा सोमारा सिर्सी कुमटा त्या सुवातेर सगळे भाव भयणी दांडेली वॉटेवर त्या सुवातेर सगळे भाव भयणी येया. सांगात म्हणून तुम्ही आराधना करता आसतना वर्ती सुमेची गुण जावची सकत तुम्ही अनुभव करया. पिडेंत जावन कश्टांत जावन तो जेजू तुमकां सुटका जोड दिवन दी. परतून म्हज्या मोगाच्या न्हू नोव्हेंबरच्या 28 तावन 1 तारीख पर्यंत, नोव्हेंबरच्या 28 तावन 1 तारीख पर्यंत कुवेट होली फॅमिली कॅथिड्रल सांजे 7 ते 9 विशेष आराधना 4 दिसाची रिट्रीट. सुखान आसतना कुवेट आसल्या न्हू तुमी जण एकले त्या सुवाते बागेकच सुवातेर आमचे रितीर आसा. परतून त्याच राती म्हाका भायर सन 2 तारखेर ब्रह्मावार त्या सुवातेर ओपन आउटरीच आसा. त्या सुवातेर म्हाका पावोवंक आसतलें. त्या खातीर म्हज्या मोगाच्या न्हू ह्या सगळ्या मांडवळाक येया. 2 तारखे ब्रह्मावार, इवन सांतेकट्टे, इवन त्या सुद्दां सगळी बाबणी सगळ्या दिसाच्या कन्वेन्शनाक, तुम्ही बायबल कन्वेन्शनाक तुम्ही भाग घेया. तशेंच म्हज्या मोगाच्या न्हू डिसेंबराच्या 5 ते 8 तारीख पर्यंत बॅरीन सेक्रेटार्ट कॅथलीक चर्च मानामा म्हणल्या सुवातेर 5, 6, 7, 8 तारखेर आमी तुमकां प्रोमो धाडटले आनी पोस्टरी घालतले. एकामेकाक सांगा. बॅरीन आसता तुमकां दुबय इवन कतार त्या सुवात लागीं आसल्या तुमी त्या सुवातेर येवयेत. हांवें आयकलां तुमकां जाय ते लागीं आसा, येवयेत आनी सांगात म्हणून ह्या रितीरेंत सुमेची दैवीक सकत आमी अनुभव करया. कंटिन्यू मागा. एक कण सगळो दैवीक तेस तुमी आमच्या खातीर करूंक जाय. ह्या सगळ्या मांडावळ्या खातीर सगळो दैवीक तेस तुमी आमच्या खातीर करूंक जाय. आमी हर एक आराधनाक तुमच्या खातीर मागतले. हांव आशिर्वादाचो दीस तसो जेजू तुमकां फाव करूं दी. आमेन. प्रेज यू लॉर्ड, थँक यू लॉर्ड. हांव मँगलोरतान उलयतां. हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक म्हजे 2 साक्स दिवंक कुशी व्हरतां. म्हजी पयली साक्स जावन आसा म्हज्या दुवेन आनी तांचें कुटांब बऱ्या तरान गांवांत येवंक, तशेंच बऱ्या तरान पाटी वचूंक हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. तशेंच म्हजें दुसरी साक्स जावन आसा आमचें फंक्शन बऱ्या तरान जावंक हांवें पिटिशन धाडलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलें. हांव सदांय रिपीट करनासलें. ही दोनी उपकार देवान म्हाका फावो केल्ल्याक हांव काळजांतान उपकार बावरतां. तशेंच आमच्या खातीर मागल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक हांव काळजांतान उपकार बावरतां आनी तांचेर देवाची दराळ आशिर्वादां मागतां. साक्स दिवंक वेळ काडल्याक पश्चाताप पावतां. प्रेज जीजस, थँक यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हरगां तुका सुमया जेजू, होगलाप तुका सुमया जेजू, महिमा तुका सुमया जेजू. म्हजें नांव झिटा. हांव म्हज्या आवयची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. तिका आतां 82 वर्सां. म्हज्या आवयक गंठीची पिडा, हार्टाची पिडा आनी BP शुगराची पिडा आशिल्ली आनी ती ह्या पिडे वरवीं मस्त कश्ट जाताली. तिका चलोवंक मस्त कश्ट जाताले आनी हर एका म्हयन्यान म्हणल्या बरी ती हॉस्पिटलांत पडटाली. तेदला तिका ब्रदर प्रकाशाचे मागण्याचे लिंक मेळ्ळें आनी तिणें ब्रदरा कडेन मागोवंक सांगलें आनी वर्ड ऑफ गॉड कान गेली. जेरमाया 17:14. सर्वेस्परा म्हाका बरो कर आनी हांव बरी जातलें. म्हजें तारण कर आनी म्हाका तारण मेळटलें, कित्याक हांव तुजी स्तुती करतां. हें ती सदां नीत रिपीट करन आशिल्ली. आतां तिका मस्त बरेपण मेळ्ळां. तिका आतां चलूंक जाता आनी ती आतां मस्त बऱ्या भलायकेंत आसा. सुमार 1 वर्सांतून हॉस्पिटलाक वयची गरजच पडोना. आतां ती सदां नीत देवाक हरगां दिवन स्तुती करन आसा. म्हज्या आवयच्या जिणेंत इतलें व्हड अजाप केल्ल्याक हांव धन्या देवाक अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक चड आनी चड पवित्रात्म्यान बरोवन देवाच्या कामान सुफळ जावन दीत म्हूण मागतां. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, वर्शिप यू जीजस, ग्लोरिफाय यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव आशा मस्कतान उलयतां. देवान आमचे ते केल्ल्या 3 उपकाराची टेस्टमनी दिवंक आशेतां. म्हजी पयली साक्स म्हज्या दुवेची. ताका एग्जाम आयली म्हणटना ते मस्त भियेतले आनी शिकले उडास उरान येतले आनी ताका तकली फडाफड आशिल्ली. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन गेल्लें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी ते सदांच रिपीट करतले. ऑक्टोबर म्हयन्याच्या एग्जामांत
ताका बरे मार्क्स मेळ्ळे, देवाक जावं अर्गां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या न्हवऱ्याची. म्हज्या न्हवऱ्याक ताच्या कंपनींतल्यान पयशे मेळोंक आशिल्ले. ते पयशे मेळनासतना ताका मस्त कश्ट जाले. तो मस्त टेन्शनार आशिल्लो. तशें हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन केल्लें. ताणें आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिले आनी आमी सदांच ते रिपीट करतले हांव. आनी एकाच हप्त्यान ताणें ताचे पयशे ताका पाटी मेळ्ळे. थँक्यू जिजस. आनी म्हजी तिसरी साक्ष जावन आसा म्हजे ब्युटी पार्लर सेल जायनातले. तशें आमी पार्लर सोडचें म्हूण चिंतल्ले. आमी खर्च केल्ले पयशे सगळे लॉस जाले म्हूण आमी मस्त खंतीर आशिल्ले हांव. आनी हांव मागते आशिल्ली देवा आमकां एक वाट दाखय म्हूण. अजब कशें त्या पार्लराक एक पार्टी येयली आनी ते सेल जाले. इतले व्हड अजब केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक सदांच देव आशिर्वादांनी भरोवन दी म्हूण मागता. प्रायज यू जिजस. थँक्यू जिजस. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव नॅन्सी मार्टीस कारकळतावन हांगासर म्हज्या बरेपणाची साक्ष दितां. म्हाका 3 वर्सां जावन रातीक सारकी न्हीद पडनातली. रातीचे अर्द्यान धडधडे, कावजिणी आनी मस्त भिरांत दिसतली. हांव मस्त बेजारांत आनी खंतीन आसतली. दिसपडटें भुरग्यांक शिकोवचें काम म्हाका सलिसायन करूंक जायनातलें. म्हज्या भावाघर गेल्ल्या वेळार म्हज्या वनयेन युट्यूबार मागण्यांत भाग घेवचें हांवें पळयलें आनी हांवें डिवायन मर्सी ग्रुपाक म्हजें पेटिशन धाडलें. जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 म्हाका वर्ड ऑफ गॉड फावो जालें. तें आनी साम 121 हांवें कळनासतना मागलें. आतां एका म्हयन्यात जावन म्हजी भलायकी मस्त सुदारल्या. म्हाका रातीची न्हीद पडटा. हांव समाधानेन आसां. निजायकी हें एक व्हड अजाप. म्हज्या धन्य देवाक काळजांतल्यान अर्गां दितां आनी जेजू लागीं म्हाका भरवशान मागोवंक वाट दाखयल्ल्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक आनी सर्वांकी हांव आभारी जावन आसां. तांकां सदांच बरें मागतां. आमच्या कुटुंबान मागण्या वरवीं साबार रितीचें बरेपण आमकां लाभलां आनी प्रत्येक सावन युट्यूबार दिसाक 3 फावटींच्या मागण्यांत म्हज्या संदर्भार भाग घेवंक म्हाका मौन आनी अवकाश फावो करून दिल्ल्या म्हज्या जेजूक अर्गां दितां. थँक्यू जिजस. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया.